लोकांक खूप जाणांक मेळना तातूंत जी फॅमिली गुंडांनी आसागांव टार्गेट केल्या आगारवाडेकर म्हणून ही फॅमिलीची बायल ताजी चली आनी एक वेल विशर म्हज्या वांगडा आयिल्ले आसा. हे मॅटर हांवें जे हाजे पयलीं उलयलां जे थंयचे आमदार बीजेपीचे आमदार बाय डिलायला लोबोन जे कितें उलयलां ताजेर हांव उलयलां. ताजे फुडें आमकां ताजें इन्फॉर्मेशन कांय नाशिल्लें. आज जेन्ना ती म्हज्या म्हऱ्यान आयल्या ताजे आनी खूब फॅक्ट्स भायर आयले जे फॅक्ट्स म्हाका दिसता हांवें मिडियानूय वाचूंक ना आनी म्हाका हे फॅक्ट्स हाजे पयलीं खबर नाशिल्ले. एक हातूंत सगळें दिसता म्हणजे हें गोंयांत हें सोबना जी वस्त जाल्या ही गोंयांत सोबना. दिल्ली आनी नॅशनल कॅपिटल रिजन NCR म्हणून जें आसा थंय हें एक सदांची प्रॅक्टीस ही गुंडागिरी करप लोकांक खाली करप आनी ते जागे खूब म्हारग आसात म्हणटकच त्या जाग्यांनी रियल इस्टेट माफियान कॅप्चर करप. तशीच ही वस्त हांगा जाल्ली आहा. पूण हें जातना मुख्यमंत्र्यान आज जे अनावन्स केलां की आपूण हे क्रायम ब्रांचाक ही केस दितलो म्हणून. क्रायम ब्रांचाक केस दिवन फक्त आमकां एक्यूज कोण तो मेळटलो. हातून सगळो सिस्टम कोल्यूट जाल्लो आहा. म्हळ्यार SITची तांकां नोटिसी आयिल्ल्यो आहा. ताजे मागीर थंयचे पुलीस म्हळ्यार अंजुणाचो PI अंजुणाचो PSI हांचे सारके व्हिडिओ एविडन्स आहा की दे वर देअर ऑन द स्पॉट विथ गुम्स एंड रिस्पॉन्सिबल टू ब्रेक दॅट हाऊस. हांकां इमिजिएटली सस्पेंड करपाक जाय सरकारान. क्रायम ब्रांचाक केस दिली म्हणून कांय जावचें ना. क्रायम ब्रांचाक दिवन आनी एक कोण तरी भितर पडटलो आनी ताका एक दीस बेल मेळटली आनी हें सदांच चलतलें. हें असलें चलूंक शकना गोंयांत. हें आज एक कडेन जर पचलें जाल्यार हो एक सिस्टम म्हणून एडॉप्ट जातलो. हांव एक भाटकार म्हजे कितलेच मुणकार आहा मळकर्णे. फाल्यां हांव जर सगळ्या मुणकारांचेर हें घालपाक लागलो कितें SIT घालूंक लागलो आनी तुमचे कितले दाखय तांची घरां जर मोडूंक लागलो अशें पचता अशें जावंक शकता. आनी दर थंय जावंक शकना जाल्यार हें आसागांवांत जावंक जायना. आसागांव म्हणटा गोंयांतलोच भाग आनी गोंयचो सरकार आहा तो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तो गव्हर्मेंट ऑफ NCR न्ही तो कितें की एंटायर गव्हर्मेंट कोल्युट्स. पुलीस ताका नोटिसी धाडटा. एक फॅमिली तिचो घोव इज नॉट इन इज गुड हेल्थ म्हूण ताजेर सगळो दबाव घालप प्रेशरायज करप हें कितें चल्लां. आनी हें जर सारकें जायना जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे लोकांचे वतीन आमी तिका जस्टीस दितले. कशी दिवंक जाय तशी. थंय गुंडा इनवॉल्ड आहा. थंय एक कॉन्ट्रॅक्ट ही एक फायल तांच्या उतरांनी फायल म्हणटा ती तांचे व्हिडिओचेर दिश्टी पडटा. ते लोक खंय आहा ताका एक अरेस्ट केल्या तांचे कितें एक्शन जाल्या कोणें तांकां फायल दिल्ली. तो मनीस एक कोण ब्रोकर आहा ताका अरेस्ट केला. तितलो ब्रोकर अरेस्ट जावन जायना न्ही. दिस इज जस्ट एन आय वॉश. वॉट एवर इन्व्हेस्टिगेशन इज हॅपन अप टू नाव इज एन आय वॉश. You have to go to the root of it and you have to see that the police collusion, the system has colluded to harass a goan. आता ती कोण शर्मा कितें कात तें तुमी खूब जाणांनी उलयलां. हांव तें सोड म्हणटा तें तुमी कराच ताजेर एक्शन जावंकूच जाय. पूण सिस्टम जो कोल्यूड जाला एका गोंयकाराक टार्गेट करपाक तो सिस्टमान जो कोण पार्टनर आशिल्लो ताजेर एक्शन जावंक जाय. सेकंड तांचे घर तांकां परते मेळूंक जाय. सरकारान तांचे घर बांदूंक जाय. आनी तिसरें म्हणटा मालकी हक्क जो आहा जाग्याचो तो तांकां असेंब्ली सुरवात जावचे पयलीं तांच्या नांवार येवपाक जाय. धर येना then this will be an excuse for the opposition to paralyze the assembly session. सरकाराक जाय जाल्यार सरकारान राती सरकार जाय तें करूंक शकता. हेलिपॅड बांदूंक शकता. रस्ते करूंक शकता. हें आमी ओव्हरनायट सरकार फास्ट ट्रॅक डेव्हलपमेंट करता कशें करता तें आमी पळयल्लें आहा. खूब कडेन हें करपाक आमी सरकाराक कोऑपरेटूय केल्लें आहा. फॉर एक्झाम्पल प्रायम मिनिस्टर आयलो तेन्ना ओव्हरनायट कितें खूब वस्तू जाल्यो म्हज्या मतदारसंघांनी जाल्यो ते करपाकूय आमी कोऑपरेट केल्लें आहा. तेच स्पिडीन ह्या लोकांक न्याय दिवपाक सरकारान काम करूंक जाय. न्याय म्हणल्यार कितें ज्यांनी तेजेर अन्याय केला तेजेर एक्शन जावंक जाय. पयलीं पुलीस ऑफिसर जे इनवॉल्ड आशिल्ले ते सस्पेंड जावंक जाय. डिस्ट्रेस कॉल जो तांणी केल्लो तेन्ना डिस्ट्रेस कॉल आसतना पुलिसेचें कर्तव्य जाता तांणी थंय वचप म्हणून
पुलीस ताका सांगता तूं हांगा यो म्हणून. ताचे भुरग्यांक किडनॅप केले भोवण्या उडयले आनी ते बारा कडेन व्हरून उडयले. कोणे उडयले? पुलीस ऑफिसर ताजे ऑन सायट इन्वॉल्व थंय अटेंड करता विथ द गुन्स. त्या पुलीस ऑफिसराची कितें एक्शन जाल्या? PI ताका सांगता की तुमचे कडेन कितें आहा, तांचे कडेन सगळें आहा. ओपोजीट पार्टी कोण आहा ती ताणें अजून मेरेन पळोवंक ना. इतले तुमकां मोग त्या पार्टीचो कितें? हें सगळें भायर येवपाक जाय.